वाचता निघी कोरिंगारा बिल्ल्या दुसऱ्या पत्रां वाचो 4 आणि वळ 3 आणि 4 या संस्थेच्या अधिपतीन तांची मनां कोल्डिंग केल्या म्हणटा न्ही देवाचे उतर ऐका आम्ही प्रगट करता आम्ही प्रगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा थोड्यांक जाल्यार दांपलेली आसा तर नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात ती दांपलेली आसा कित्याक सुवार्तेचो उजवाड या सुवार्थेंत असलो तो उजवाड तांणी पळय पळय नाही म्हणून या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या संसाराच्या अधिपतीन म्हळ्यार सैतानान संसारी मनशांच्यो मोती मोना कुरड्यो केल्यात देखून ती सुवार्थेंत असलो उजवाड पळोवंक शकना देखून देवाचे उतर सांगता तुमी कांय ना बरी जायना कित्याक ती तो सैतानाचे पक्षेक मेळुल्लो आपल्या भावाकच ताणें जिवेशी मारलो कित्याक जिशी मारलो कित्या पासत ताणें भावाक जिवेशी मारलो ताची कृत्यां खोटी आनी ताच्या भावाची सैतान ताजे भितर आसतना तो बरें करूंक शकना भाव भयणीनो वडले भावान सांगलें पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार मात तो तुका बरें चिंतूंक बरें उलोवंक बरें करूंक बरें आदारूंक शिकयता वय मू सैतान तुजे भितर आसा जाल्यार शिकयताय खंडी शिकयना बदला तुका आनी म्हाका आमकां कांय ना बरी करता द्वेश करूंक राग करूंक कुणी करूंक जिश्शी मारूंक हेराचें नांव पाड करूंक तो सैतानाच्या पक्षांत आसलो देखून ताच्या भावाक ताणें जिवेशी मारलो भावाक ताणें जिश्शी मारलो ताची कृत्यां खोटी आनी ताच्या भावाची नितीवंत जाल्ली देखून न्ही आबेल देवाक मानवाल्लो पूण कायन देवाक कित्याक आबेल मानवाल्लो ताची कृत्यां बरी कृत्यां हांगा कायनाची कृत्यां खोटी कृत्यां कामां करण्यो देखून तुज्या म्हणजे आमच्यो करण्यो बऱ्यो गी ह्या खोट्यो गी म्हणलें देखून खंयसर तुका खंयची परिस्थिती या खंयचो जागो या कोण तुका वायटाक व्हरता थंय पयस राव सांगना गी किर्तन एक वळेक कितें म्हणटा अधर्म्यांत न्हू आमी नश्ट्यांत आमी पातक्यांत आमी पातकी म्हळ्यार ते न्ही थोडे आसात पातकी ते पाताक रोडोन जेजुसाची पाटी येताना तांकां परतून पातकी म्हणटा रायनाकात साबार जाणां आतां आमी रितीरेंत येवन आमी पाटी जेजूच्या एकवटाक आयल्याक ना एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत फाटल्यान चिंतून तांकां पातकी म्हणटा रायनाकात ह्या पातकी म्हणून तांकां बोट जोकी नाकात उरल्या संवसारांत पातकी आसात आनी पातकांतच आसात ह्या दिसान तुमी आयकता ते हांव नेना आतां रोमांत हांव तांणी डिक्लेरेशन दिलां कोणी आशिर्वाद मागोवंक आयल्यार रे कोणी बेसांव मागोवंक आयल्यार रे दादले काजार जाल्ले की बेसांव दिजे बायलां काजार जाल्ले तांकां बेसांव दिजे आतां सगळ्या संवसारार बिस्पा मदेंत आज वाद विवाद उठला पण देवाचे उतार कितें सांगता कोण पाताक सांडून पाश्चात्ताप पावोन वय मू वय की न्ही तांकां आमी दाळ्या दाखयचे नाका बिरमो दाखयचे नाका जेजून दाखयल्या की ना